हाय, म्हजें नांव वैष्णवी. आयज म्हज्या मिनी ब्लॉगाचो डे 1. हांव एक होम बेकर. सो हांव आयज सकाळीं उठलें ते केक करपाक सुरवात केली. म्हजें पेडणे बाजारान केकाचें शॉप आसल्या कारणान म्हाका सदचे 4 ते 5 केक करचे पडटा. पयलीं हांवें तें करपाक घेतलें. म्हणटा म्हणसर हो सुंदरसो पयलो केक रेडी जालो. दुसरोय केक करपाक घेतलो. म्हणटा म्हणसर तोय रेडी जालो. आयज म्हाका आसली एंगेजमेंटाची केक. ती सोबती बेकिंगेक घातली. तो बेक जाता म्हणसर तिसरोय केक रेडी जालो. हांवें एक पेस्ट्री रेडी केली. सगळे केक आनी पेस्ट्री हांवें पॅक केली आनी शॉपार वचपाक भायर सरली. भायर येवन पळय जाल्यार हे सुंदरशें कमळ आमच्या गार्डनान फुल्लेलें. म्हणटा म्हणसर हांव पावलें शॉपार. शॉपार आसली मम्मी. तिका केक दिलें आनी हांव आयलें घरा एंगेजमेंटाची केक करपाक. हो केक आसलो 2 kgचो. सकयल एक लेयर, मदीं स्पेसर आनी वयर एक लेयर. हांवें दोनूय केकाक क्रीम लावन घेतली आनी तांकां सजोवपाक स्टार्ट केली. हे केक म्हाका धारगळी दिवपाक जाय आसले. सो तुमकां केन्ना केक ऑर्डर दिवपाक जाय जाल्यार म्हाका कॉल ऑर मॅसेज करा. सो हो आसलो म्हाज्या केकाचो फायनल लूक.